आजचे माचीर आशिल्ले सरपंच बाय फ्लाविया बारेटो तशेंच आमचो म्हजो इश्ट तसोच एक्स सरपंच प्रेजेंट पंच चार्ल्टन लॉरेन्सो तसोच म्हजो इश्ट बाब रोलैंड फर्नांडीस एक्स सरपंच प्रेजेंट पंच तसोच म्हजो इश्ट बाब सायमन पेरेरा एक्स सरपंच तसोच म्हजो इश्ट बाब रुजार एक्स पंच आमचो सोशल वर्कर बाब स्पेन्सर पेरेरा तसोच इंटरनॅशनल प्लेयर अरिंदर भट्टाचार्य तसोच इंटरकाशी प्लेयर तेच भाशेन आमची हाजीर आशिल्लो बाब संदेश डिंगन इंटरनॅशनल प्लेयर आनी तसोच FC गोवा प्लेयर तेच भाशेन आमचो नेण्टो बरो फुटबॉल प्लेयर बाब नेलन पेरेरा म्हजो इश्टाचो चेडो फिडमोर राजो प्रोपरायटर पायचे हाडल्यान तो प्रोपरायटर तसोच म्हजो नेव्यू वॉरन आलेमो आजच्या दिसाचो ऑर्गनायझर तसो म्हजो इश्ट बाब रामिरो सालीस कंपेरर आनी सगळे आशीर आशिल्ली चड म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांदो आनी नेण्टे नेण्टे धाकले धाकले म्हजे भुरग्यां दो आज हांव इतलो खुशाल पळोवन इतले इतले धाकले तशे व्हडले धाकले भुरग्यांक हे मैदानाक बाब वॉरन आलेमोन तांकां हिंगा उबे केले म्हणून हे असले समर कॅम्प करप म्हणजे एक धाकली वस्त न्हू हे करूंक जायतो हाका खर्च पडटा आनी हो खर्च बाब वॉरन आलेमोन कांय केलो आनी बरें हे भुरग्यांक रिफ्रेशमेंट जायते दिवन ताणें हे कॅम्प बरें करून हाडले म्हणून घडोवन हाडले म्हणून हांव बाब वॉरन आलेमो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा म्हाका उगडास येता आमचे भुरगे पळयन सो जेन्ना आमी फुटबॉल खेळटाले आमी शेतां खेळटाले आनी रामिरा खबर आसतली कितको आमी खेळटाले ते पूण आज तुमकां इतले बरे फॅसिलिटी बाब वॉरन आलेमोन व्हडले मैदानाक हाडले आनी हांव मागता बाब वॉरन आलेमो कडेन हे नेण्टे भुरग्यांक अशें करून वुमन फुटबॉल वुमन हॉकी वुमन क्रिकेट तशीच मेन्स फुटबॉल हे तूं आनीकूय बरें तांकां करूंक तूं तांकां सपोर्ट दितलो म्हणून सजमता आनीक म्हाका दिसता अंकलाचे हाडल्यान बाब वॉरन आलेमाक आमची सावळी आयल्या म्हणून ताचे रोगतांत आमचे भाशेन फुटबॉल तसोच बरें काम करपाचे विचार ताका येयलेले आसा आनी हांवें सर्वे काडल्या त्या प्रमाणे एक्स पंच एक्स सरपंच आतां प्रेजेंट सरपंच पंच तसोच नेण्टेले तशे जाणटेले लोक म्हणटा सगळे कडेन वॉरन आलेमो बरो येवकार बरो आदार करता म्हणून हांव मागता वॉरन आलेमाक लागीं सदां तुवें अशेंच करचें आमचे फाटल्यान म्हाका दिसता तूं एक जरूर MLA जातलो आनी मिनिस्टर जातलो आनी CMूय बी जावपाक तुका आनी टायम ना जातलो दिसता म्हाका इतले बेगीन इतलें बरें करप म्हणजे एक जावन आसा बऱ्यांतलें बरें सोंपण आनी हांव चड आनी उलोयना आनी हांव मागता बाब वॉरन लागीं तुवें अशें जायते बरें करून तूं आमचे वारकीचे तशें बाणावलीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते आनी बरें करतलो म्हणून सजमता आनी हो जो मोग हो तुवें आयज आमकां दिला तो हो मोग तूं सदांकाल दितलो म्हणून सजमोन आनी आमची ही नेण्टेल्यांक बरें हे फुटबॉलाक आनी उमेद हाडटले म्हणून हांव सजमोन ही म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा